लोक डिमांड करताले तुमच्याकडे खूपशे लोकांनी येऊन रिक्वेस्ट केल्या की बेगिनात बेगीन जावचे. पाऊस आता येता, जून मे म्हयनो सोंपपा गेलो. एकंदर आयज तुम्ही विजीट केल्यात, कितें अपडेट दिता? आयज आमी चांदेल आसापूर हो ब्रिज खूब वर्सांचो लोकांचो डिमांड आसलो आनी आयज 45 इयर्स ओल्ड आमचो ब्रिज आसलेलो तो आयज आमी बऱ्यान बरो आयज हांगासर ब्रिज जाता. जो आयज ब्रिज म्हाका दिसता एका चड टायम लागूंक ना. जे आयज तेणी काम केल्लें आसा, स्पिडीन काम केल्लें आसा, जे आयज म्हाका दिसता एका 4 म्हयनेच जातले जे आयज तेजें काम चालू आसा. 4 म्हयन्या भितर तेणी आयज आपलो हें दाखयल्लो आसा. आतां पावसाचोय दीस लागीं पावलेलो आसा. ते पावसा पयलीं अशें हें केल्लें आहा कितें 10 दीस आतां आयजसून तेंच्यांनी कॉन्क्रिटींग चालू केल्लें आसा. थोड्या दिसांनी कॉन्क्रिटींग हें जावपाक एटलिस्ट 20 डेज तेका लागता. तेका लागून एज फास्ट जे आयज तेजें काम आसा तें सगळें चालू केल्लें आसा आनी एज फास्ट तें कंप्लीट करून दितले. इन केस आमकां गरज पडली जाल्यार लोकांक दुसऱ्या रोडाकसून वचून म्हाका दिसता तें उदक भरोंकूय शकता. दुसऱ्या रोडाकसून गरज पडली तो रोड बंद करून वयल्यान आमी लायट व्हेहिकल सोडपाक आमी तसो आमी हें केल्लो आसा, प्रोविजन दवरलेलो आसा. जो लायट व्हेहिकल आमी हेजे वचून विथीन 10 डेज एटलिस्ट 10 डेज जाले जाल्यार आमी लायट व्हेहिकल तेजे वचून सोडटले आनी जो दुसरो रोड आहा पळय तो बंद दवरतले. कित्याक सकयलसून हांगासर आमच्या नदीचें उदक येता, ताका लागून तो रस्तो उदकान भरतलो म्हणून. तशेंच आयज बऱ्यान बरें आमच्या ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम केल्लें आसा. जे आयज तोखणाय करपा सारकी जे आयज तेणी एज फास्ट इतले फास्ट म्हाका दिसता कोण काम करचो ना. जे आयज 4 म्हयन्या भितर तो काम करून दाखयता आपली स्पिडीन. कित्याक ताका आमी तशेंच डिमांड केल्लो कितें पावसा पयलीं तूं आमकां हो रेडी करून दिवपाचो म्हणून. जो आयज तो उतराक रावतलो म्हाका दिसता जे आयज तेणी इतलें काम फास्ट केल्लें आसा. आनी असोच लोकांचो सगळ्यांचो म्हाका दिसता जो कोणाक लोकांक त्रास जाला ताका आमी जे सदांच न्ही वस कितें करूंक वयता जाल्यार हांगासर ताका लोकांनी थोडो त्रास सोंसचो पडटलो. जो आयज लोकांक जाल्लो आसा तो त्रास. ताका लागून सगळ्यांक हांव मना काळजानसून थँक्स म्हणटा जो आयज तुमचो सपोर्ट आसा तुमी दाखयल्यात. आनी जे गांवांत डिवेलप जाता जाल्यार तुमी असोच सपोर्ट दाखोवचो आनी तेन्नाच गांवांत बरें डिवेलप जाता. जे आयज हांगासर आमी बऱ्यान बरो हो चांदेल आसापूर हो ब्रिज लोकांचो डिमांड आसलो ते लोकांचो डिमांड आयज सक्सेस जालो आसा म्हाका दिसता. आनी हें काम एज फास्ट आमी कंप्लीट करून घेतले आनी हेजें आमी एज फास्ट इनॉग्रेशनूय करून दाखयतले. येस, थँक्यू.